परमेश्वर राजवट चलयता, ताचे राज सगळे मोगाचे. परमेश्वर राजवट चलयता, ताचे राज सगळे मोगाचे. पोरजोळान उजवाड स्वर्गीचो, आमचो देव आमचेर फांकयता. सोमेश्तांक लागीं आपयता, आपणाचे भोवती जमयता. परमेश्वर राजवट चलयता, ताचे राज सगळे मोगाचे. परमेश्वर राजवट चलयता, ताचे राज सगळे मोगाचे. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याची शांती तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोशा मोगाच्या भावां भयणीनो, देवान आपल्या उदारपणान आमकां एक नवो दीस आनी एक नवें सातोळें फावो केलां. गेल्ल्या सातोळ्यान आपल्या बोलेपणान ताणें आमकां राखलीं आनी सांबाळलीं. आनी देखूनच ह्या नव्या दिसाची, ह्या नव्या सातोळ्याची सुरवात करतना दिनवाशी मोनान ह्या मिसान आमचें आख्खें जिवीत बापाक उबारुया. आमचें सूख दूख, आमचे हुस्के कोंती ताच्या हातान घालुया. ताणें आमकां सगल्यांक सांबाळची, वायटा विघ्नांतली निवारची आनी खरीत भाशेन कोविड-19 हे पिडेंतली आमकां आनी आख्ख्या मनशा कुळाक ताणें बेगीनच सुटका दिवची म्हूण ह्या मिसांत आमी मागुया. आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू आमकां आपल्या सुर्गींच्या राज्याची खबर सांगता. देवाचें राज एका शेतान लिपयलेल्या उंच मोलाच्या थेव्या परी. देवाचें राज नाजूक मोतयां सोदतल्या एका वेपाऱ्या परी म्हूण जेजू आमकां सांगता. जेजू उदेशी आमी देवाच्या राजाची भागीदारां जाल्या. हें नवें जिवीत जेजूच्या आनी देवाच्या एकवटान जियोवपाचें जिवीत, एकामेकाच्या प्रिती मोगान सारपाचें जिवीत आमकां फावो जालां. ह्या जिविताचें मोल आमी ओळखूंक, हें आमी सांबाळूंक, हें जेजून हाडलेलें देवीक जिवीत आमी विस्तारूंक आमकां जागृत गिन्यान आनी आपले जाणवायेन बोर म्हूण ह्या मिसान बापाक आमी मागुया. बाबा भयणीनो, आयज जुलयाच्या म्हयन्याची 26 तारखेर पवित्र सभा वर्शीं बागेवन जोकींची आनानांची आंकवार मारयेच्या आवय बापायची परब समोरुंकता. ह्या वर्सा ही परब आयताराची पडून आमी ताची समोरमणी करिना. पूण तरी आसतना ह्या दोगांय बागेवन तांचो आमी उगडास करुया. तांचे पोरबे समयार आमची परंपरा आसली खरीत भाशेन आमच्या शपाय शामाय खातीर मागूं, तांचे खातीर दिन वासूं. तर आयज ह्या दोगांय बागेवन तांचो उगडास करून सगल्या आमच्या शपाय शामाय खातीर मागुया. तांच्या देण्या खातीर देवाक दिन वासुया आनी आमच्या शपाय शामाय देवान तांकां दिल्लें काम, आपल्या भुरग्यांक, आपल्या नातरांक बरी देख, बरें मार्गदर्शन दिवपाचें कार्य विस्वाशीपणी तांणी पाळूंक देवान आपले कृपेन तांकां भरची म्हूण ह्या मिसान आमी मागुया. आनी हे बाबडताचे समोरमणेक तयार जावंक आमच्या जिविताचेर नदर मारून देवा मुखार आमी सगलीं पातकी म्हूण ओळखून खालतिकायेन देवाचें आनी एकामेकाचें बोगसणें मागूंक आमी तयार जावया. हांव पातकी सोर पोदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मोनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट धरून आनी बरें सोडून
हांवें जायतीं पातकां केल्यांत ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो बोवड अपराध ह्या बसत भाग्यवान सदांच सांकवार मारयेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो मोशे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता सोर पोदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी सगलीं आमचीं पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों आमेन. सोम्या काकूत को सोम्या काकूत को Krista काकूत को Krista काकूत को सोम्या काकूत को सोम्या काकूत को मोहिमा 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 देवा कुहुत सोहर्गी मोहिमा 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 देवा खून सोर्गी आणि शांती तांच्या इष्टांक संवसारी आणि शांती ताच्या इष्टांक संवसारी सर्वेश्वरा देवा स्वर्गीच्या राया सोरपोदवेदार देवा बापा मोहिमा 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 देवा कुहुसोर्गी मोहिमा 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 देवा कुहुसोर्गी आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या थोर वैभवापासोत आम्ही तुका वाखाणटा मोहिमा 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 देवा कुहुसोर्गी मोहिमा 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 देवा कुहुसोर्गी सोम्या जेजू क्रिस्तो बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काटाय आमची काकूत कोर मोहिमा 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 देवा कुहुसोर्गी मोहिमा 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 देवा कुहुसोर्गी तुम बापाच्या हुजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेक जेजू क्रिस्तो एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर मोहिमा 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 देवा कुहुसोर्गी मोहिमा मोहिमा
मोहिमा देवाक सोरकी आमेन. प्रार्थूया. देवा, तुजेर पातयेंतल्यांक तूं सांबाळटाय. तुजे विणे कितेंच पवित्र न्हय, कित्याकूच मोल ना. ओदीक ओदीक तुजी काकळूत आमकां दाखय, आनी आतांच थावन आमचें काळीज सदांकाल तोखतेल्या देण्यांचेर दवरच्याक सोरतेल्या वस्तूंचो ह्या जिवितान फावो तो उपयोग करूंक तूंच आमकां वाट दाखय आनी तेच वाटेन आमकां चलोवन व्हर. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो खरो देव तुजे सोबें पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान जियेता आनी राजवडकी चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. राजांच्या पयल्या पुस्तका वेले वाचप. त्या दिसांनी गिबियोन दोंगरार सोर्वेस्पोर सालोमावांक रातचो सोपणान दिश्टी पडलो आनी देवान म्हळें, म्हजे कडचें तुका कितें जाय तें माग. आनी सालोमावान म्हळें, सोर्वेस्पोरा म्हज्या देवा, दावीद म्हज्या बापायचे सुवातेर तुज्या सेवकाक तुवें राजा केलाय. पूण हांव आजून एक भुरगो आनी म्हजें जिवीत कशें चलोवचें तेंच हांव नकळो. तुवें विचून काडलोले पोरचे मोदें तुजो सेवक जियेता. मेजूंक लेखूंक जायना तितली होड ही पोरजा. वायट बरें तें विवेकान ओळखून पोरजेची नीत करूंक तुज्या सेवकाक जागृत गिन्यानाचो कर. नाजाल्यार येदे व्हडले तुजे पोरजे कोण चलयतलो? सालोमावान असलें मागणें केलें म्हूण सोर्वेस्पराक चोड मानलें. आनी देखूनच सोर्वेस्परान म्हळें, तुवें इतलेंच मागलें आनी न्हय तुका लांब आवक, ना म्हूण ग्रेसकाय, ना म्हूण तुज्या दुस्मानाचो प्राण, पूण तुका एक जागृत गिन्यान मागलें देखून तुवें मागलाय तितलेंय हांव तुका दितां. आजून कोणाक दिवंक ना आनी ह्या फुडें कोणाक मेळचें ना, तसलें जागृत आनी हुशार मन हांव तुका दितां. त्या भायर तुवें मागूंक नाय तेंय बी तुका दितलो. म्हणजे खंयच्याच राजाक ह्या आदीं मेळूंक ना तितली ग्रेसकाय आनी मोहिमा हांव तुका दितलो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. तुजे सुमूर्तीचो सोर्वेस्पोरा हांव कितलो मोग करता. तुजे सुमूर्तीचो सोर्वेस्पोरा हांव कितलो मोग करता. तुजें उतर पाळचें म्हळ्यार म्हजो दायजाचो वांटो. अशें हांवें म्हणलें सोर्वेस्पोरा.
संवसारांतल्या रुपया भांगारा परोस म्हाका ओदीक उंच मोलाची तुवेंच शिंकोयल्ली सोमूर्त तुजे सोमूर्तीचो सोर्वेस पोरा हांव कितलो मोग कोरता पूण तुज्या चाकराक बासायलाय त्या पोरमोणे तुज्या मोगान म्हाका बुजय आनी धीर दी कोणवाडायेन म्हाका वागोय आनी म्हजो जीव वांचतलो कित्याक तुजे सोमूर्तीचेर आसा म्हजो संतोष तुजे सोमूर्तीचो सोर्वेस पोरा हांव कितलो मोग कोरता कित्याक ओपूट निबेल भांगारा परोस तुज्या आज्ञाचो हांव चड मोग कोरता होय तुज्या कायद्या पोरमोणे हांव चलता सगळे तोरेचे फटकिरे चालीचो म्हाका कांटाळो येता तुजे सोमूर्तीचो सोर्वेस पोरा हांव कितलो मोग कोरता खरेंच विचित्र तुवें घाल्ले कायदे देखून हांव ते मांडून घेता उगडापे जावन तुजें उतर उजवाड घालता आनी साद्या काळजाच्या मनशांक समजोणी मेळटा तुजे सोमूर्तीचो सोर्वेस पोरा हांव कितलो मोग कोरता बागेवंत पावलोन रोमकारांक बरयलोले चिटी वेले वाचप भावां भयणीनो जी कोण ताचो मोग कोत्तात आनी ज्या कोणाक ताणें आपले येवजणे प्रमाणे आपयल्यान तांचे बराबर सगळ्या वस्तूंनी देव तांच्या बऱ्याक वावुरता हें आमी जाणाव कित्याक ज्या कोणाक देवान आदी फुडेंच ओळखून काडल्यान तांणी आपल्या पुताचो रुपकार घेवंक आनी असो तो सोबार भावा भयणी मदलो मालगडो जावंक तांकां ताणें आदींच विचल्यान ज्या कोणाक ताणें आदी फुडें विचल्यान तांकां ताणें आपोवणेंय दिलां आपयल्यान तांकां ताणें प्रमाणीकपणूय दिलां प्रमाणीक केल्यान तांकां ताणें तशींच मोहिमेवोन केल्यान देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार उद्गाराक उबी रावया Alleluia, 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 Alleluia. बापा स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या दोनया हांव तुका दिनवासता कित्याक स्वर्गीच्या राज्याचे घोट
तुवें ल्हानांक उक्ते केले. Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. माथेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, स्वर्गीचें राज शेतांत लिपलोल्या एका थेविया पुरी. कोण एकल्या मनशाक तो मेळटा, तो मनीस नव्यान तो लिपोवन दवरता आनी ते विशीं खुशाल जावन वेता आनी आपणाक कोडे आसा तितलेंय विंगता आनी तें शेत आपूण विंगतें घेता. त्याच भाशेन स्वर्गीचें राज नाजूक मोतयां सोदूंक भोंवतल्या एका वेपाऱ्या सारकें. एक उंच मोलाचें मोती ताका मेळटोच तो वेता आनी आपणा कोडे आसा तितलेंय विंगता आनी तें मोती आपूण विंगतें घेता. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्यान लोक, आमकां गरज पडटा तेन्ना आमकां गरज आसा ते भाशेन आमी एकामेका कडेन मागता. मागप हें जावन आसा मनशाचें एक स्वयं. आमच्या भितर तें रिगलोलें आसा आनी त्याच खातीर गरज ते पोरमोणे आमी एकामेका कडेन उलो करता आनी मागता. इतलेंच न्हय बाबा बुड्यांदू, मागप तरी मनशाच्या स्वयंबांत आसा जाल्यार जितले पावटी आमी देवा मुखार उबीं रावता देवाकूय उलो करून आमी देवा कडल्यान मागता. त्याच खातीर आयज हो नवो दीस आमकां उदेला तेन्ना आनी हे मिसांत आमी वांटो घेता तेन्ना जायते आमच्या मनान आनी काळजान गोडेक आसा जे मिसाच्या भेटेंतल्यान आमी देवाक उबारता, ओगळे आमी देवा लागीं मागता, आमचे आवडे आमची भावणां देवा फुडें दवरता. म्हणटूच मागप हें एक स्वयं मनशाचें. जाल्यार पितीच्या बाबा बुड्यांदो, आयज आमच्या मनान काळजांत आशिल्ले आवडे मिसाचे भेटेंतल्यान आमी देवा मुखार दवरता आनी मिसाचे भेटेंतल्यान आमच्या खासगी आवडे आमच्या खासगी आवड्यां खातीर ओ समेस्तां खातीर आमी मागता जाल्यार आयचो सेवादोर खरीत भाशेन आनी एक मागूंक आमकां उस्कायता. कितें काय आयचो सेवादोर जे आमकां कितें मागूंक उस्कायता, कितें काय मागपाचें नियाळ फुडें व्हरूया, जवाब मेळटलो. प्रितीच्यान मातेवाचें शुभ वर्तमान 13वो आवेस्पोर जो फाटल्या 2 आयतारांक सुरू जाल्लो तो आयज ह्या आयताराक सोंपता. आनी हो आवेस्पोर 13वो आवेस्पोर हातूंत जायते आमकां नियाळ करूंक मेळ्ळां. फाटल्या 2 आयताराक ते आयचोय आयतार तो वोंपी बीं घालता, नेर कोणें तरी नेर लायलो, आंजिराचें झाड सर्गीचें राज कसलें तें समजावंक आंजिराच्या झाडाची खबर केल्ली आसा. ते पिठांत आमटें घातलेलें आसा हे भाशेन. आनी बाबा बुड्यांदो आयच्याय शुभ वर्तमानांचेर आमी नदर घातली जाल्यार जें परगट जालां, आयजूय जेजू स्वर्गीचें राज कसलें तें 2
2 वापारी वरवीं आमकां सांगता शेतांत लिपलोल्या एका तेव्या पोरी आनी दुसरे तो वेपारी भोंवता सोदूंक आपणाक एक नाजूक मोती मेळटलें काय म्हूण. आनी मेळटकूच बाबा पुण्याचो दोनूय वापारांनी आमी पळयलें जाल्यार तांकां तें मेळटकूच ते एके भाशेन कशेच भाशेन त्याग करून सॅक्रिफायस करून हें मोती हो थेबो घेतात आनी ताचो शेवट खुशाल ते. आपणाक हे मोती हो थेबो मेळ्ळो म्हूण खुशाल. प्रितीच्या बाबा भयणांदो, ह्यो दोनूय वेपाऱ्यो आमी आमच्या मनान घेतल्यो जाल्यार हाचो आमी हेतू काडूंक जाता तो असो. आयच्या दिसाक सर्गेचें राज बेश्टें चालतें न्हय. सर्गेचें वो देवाचें राज आमच्यांनी गरज नाशिल्लें, फायद्याक पडना आशिल्लें अशें म्हणूंक जायना. देवाचें राज वो सर्गेचें राज आमच्यांनी म्हणूंक जाता वय गरजेचें म्हाका तुका समेस्तांक गरजेचें हें देवाचें राज सर्गेचें राज आमकां सगल्यांक म्हत्वाचें, मोलादीक. आनी आनीक सिद्ध जाता बाबा पुण्याचो की सर्गेचें राज देवाचें राज म्हत्वाचें म्हूण आमी थोडी बरे भाशेन जमात प्रार्थन सुरवातेक आमी मागणें केलां. जमात प्रार्थन तातूंत अशें म्हणलेलें आसा, देवा आमचीं काळजां सोरोनान तसल्या देण्यांचेर घालूंक आमकां शिकय. आमचीं काळजां सोरोनान तसलें म्हणजे पेड्ड्यार जायना, सोरोनान तसल्या देण्यांचेर घालूंक. संवसारांत सगलें बाबा बुडीन सरता, पेड्ड्यार जाता, वेळ पावता तेन्ना कितें काय तें सोरोना, तें पेड्ड्यार जायना. शेवट ना. सर्गेचें राज, देवाचें राज. तर पितीच्या बाबा बुड्यांदो देवाचें राज ओळखून घेवंक, हें देवाचें राज जण एकल्यान आपल्या जिवितांत आपणावंक, हें देवाचें राजा खातीर आमी वावरूंक आनी तें दुसऱ्यांक परगोट करूंक कितें गरजेचें आमकां, कितें गरजेचें तें आयज आमी मागूंक जाय. आयच्या मिसाचे भेटेन हाचो जबाब पयल्या वाचपांत आमकां मेळटा. प्रितीच्यानो राजांच्या पयल्या पुस्तका वेलें वाचप, हातूंत सालोमाव हाची खबर केल्ली आसा. दावीद राजा उपरांत सालोमावाक वेंचून काडलो देवान आपले पोरजेची सेवा करूंक, तांची राखण करूंक. देवान सालोमावाक वेंचून काडलो आपले राज हे पोरजे सगळे एके भाशेन बांदून हाडूंक. आनी सालोमाव उद्गारता, आपूण भुरगो, देव म्हणटा ताका माग, ह्या वेळार तुका कितें जाय तें माग. आनी सालोमाव म्हणटा, आपूण चिंता, हांव भुरगो कितें मागतलो. बाबा बुडीन बेतो चिंतूंक पडलो, आयज तरी आमच्या भुरग्यांक तरणाट्यांक आमकांय आमी म्हणलें जाल्यार माग, कितें मागतले आसले काय. आनी जाणा जावन आपूण एक भुरगो, जाणा जावन आपणाक एक जबाबदारी दिल्ली आसा देवान. सर्गेचें राज, आपले ह्या देवाचें राज हे पोरजे सगळें बांदूंक, तांची सेवा करूंक, तांची चाकरी करूंक, फावो ते परी नीत करूंक, कितें सोत, कितें फोट, कितें करचें, कितें ना करचें, हें सगलें करूंक जाय म्हणून व्हडली जबाबदारी म्हणून ओळखून घेवन बाबा बुडिंदो सालोमाव हो भुरगो देवा लागीं गिन्यान मागता. गिन्यान. आनी त्याच खातीर प्रितीच्या बाबा बुड्यांदो नियाळ सुरू केला तेन्ना हांवें म्हणलेलें, मागप मनशाच्या सैमांत आसा. पूण कितें मागता. आयज तुजे आयज आमचे आवडे भावना तुज्यो गरजो देवाक उबारता आसतना हांवें म्हणलेलें आनी एक खेरीत भाशेन मागुया, हें तें गिन्यान मागुया आयज सगळ्यांक, म्हाका तुका सगळ्यांक. गिन्यान आशिल्लो मनीस बाबा पुण्याचो सर्गेचें राज इग्रेस्काय कितें तें ओळखूंक पावतलो. गिन्यान आशिल्लो मनीस हें सर्गेच्या राजा खातीर वावुरतलो, कसलेय परिस्थितीन तें जावं. आनी गिन्यान आशिल्लो मनीस हें देवाचें राज, सर्गेचें राज दुसऱ्यांक दिवन पावतलो. आनी ह्या
गिन्यानांक बाबा बुड्यांदो 2 बाजू आसात. त्या पयल्या वाचपांत आमकां मेळना आयकूंक. गिन्यानांक 2 बाजू आसात आनी त्याच खातीर देव अशें म्हणटा सालोमावांक, आजून कोणाक दिवंक ना आनी ह्या फुडें कोणाक मेळचें ना तसलें जागृत आनी हुशार मन हांव तुका दितां. 2 वस्तू. जो मनीस गिन्यानान भरलेलो तो मनीस सदांच जागृत. जो मनीस गिन्यानान भरलेलो तो मनीस सदांच हुशार. म्हणटकूच सर्गीचें राज, देवाचें राज हें म्हत्वाचें, हें मोलादीक बाबा बुडिंदो बेश्टें सोडूंक जाय, बेश्टें बांदूंक जायना, बेश्टें परगटूंक जायना. व्हडली जबाबदारी ती. त्याच खातीर हो वावर आमी करता आसतना आमी जागृत आनी हुशार रावपाची गरज. जो मनीस जागृत तो मनीस कितें करचें, कितें ना करचें, कितें सत न्हय हें जाणा जावंक पावतलो. आनी जो मनीस हुशार, कसली परिस्थिती ती येवं देवाचें राज उमेदीन तो दुसऱ्यांक परगटूंक पावतलो, देवाचें राज बांदूंक पावतलो. नियाळ आयच्या दिसाक. त्याच खातीर प्रितीच्या बाबा बुड्यांदो मिसाची भेट आमकां संदी दिता. कितें करूंक, आमच्या मनाक काळजां उक्तीं करूंक आनी मागूंक जाल्यार आयज मागुया. सोलोमोवान मागलोलें तें गिन्यान देवा आमकांय दी म्हूण. आनी तेच बरोबर हें जेजूचें मांस आनी रगत जावन दी आमकां. गोठाय कितें करूंक, सर्गीचें रास बांदूंक, ताची ग्रेस्काय आमी ओळखून घेवंक. हो मुखेल नियाळ मनान धरून बाबा बुडिंदो मातसो फुडें वेता. आमच्या बिस्प साहेबान सांगलां ते भाशेन सुरवातेच्या उतरांनी शेमायचो उगडास करता परंपरे प्रमाणे. कित्याक आयच्या दिसाक ह्या म्हयन्याच्या 26वेर आमी आंकवारमेरेच्या आवय बापायचो उगडास करता जेजूच्या शेमायची. ओळखून घेवया बाबा बुड्यांदो एक कुटूंब जावन आसा, एक सर्गीचें राज, ल्हान कुटूंब, आमचें कुटुंबां जावन आसा सर्गीचें राज, एक ल्हान ल्हान कुटूंब. तातूंत जावन आसा शेमाय ग्रेस्काय. तुज्या कुटुंबान तरी शेमाय जरी आयज आसा जाल्यार देवाक आर्गां दी, कित्याक ती जावन आसा ग्रेस्काय. आनी त्याच खातीर आयज मी सांत मागता आमी शेमाय खातीर कितें करूंक. तांणी हे परिस्थितीर आसतना, कोणेक जाणटी, कोणेक भलायकी बरी ना, कोणेक आसात बरी, तांणी आपलें इग्रेस्काय ओळखून घेवंक. हांव शेमाय म्हजे लागीं घडटा ते भाशेन हांव करतली. आनी बाबा बुडिंदो घरच्या दुसऱ्यांनी वांगड्यांनी आपल्याक गिन्यान मागचें. कितें करूंक, इग्रेस्कायेक मान आनी रेस्पेद दिवंक, इग्रेस्काय सांबाळूंक कुटुंबांत. आनी दुसरें म्हणल्यार भारतांत जावं वा आमच्या गोंयांत कोविड-19 ह्या दुयेंसाक, पिडेक लागून बाबा बुड्यांदो एक गंभीर भिरांत भितर सरलेली आसा. मनाक घुसपल्यान मन चलना, घोडेक हात चलना, घोडीक पावलां फुडें वचनात. आनी असलेय परिस्थितीन बाबा बुड्यांदो आयचो नियाळ मनान धरून देवा लागीं एकूच मागुया, देवा असले परिस्थितीन आमी कश्टावता तेन्ना दी आमकां गिन्यान. जावं तें म्हाका ओ जावं घोडेक दोतोर जे इलाज सोदतात, ओ घोडेक सरकारी मळार कोणूय तो जावन दर एक मनशाक असले परिस्थितीत गिन्यान दी, एक जागृत आनी हुशार गिन्यान दी की आमी हे पिडेक सांपडल्या तेन्ना कितें करचें आनी कितें ना करचें तें आमी करूंक. तर पितीच्या बाबा बुड्यांदो देवा मुखार आमी आसा. व्हडली ग्रेस्काय ती, सर्गीचें राज आमी अणभवूंक, बगूंक, आपणावंक आनी शिंपडावंक ताजो उलो आमकां. थोडोसो वेळ ओगी रावया आनी तुजें मन आनी काळीज देवाक उक्तें करता आसतना, देव तुका म्हणटा आसतना माग, तुका जाय तें माग आयज, तेन्ना गिन्यान मागूंक विसरो नाका.
सगळीं उबीं रावुया. बाबा भयणीनो, जागृत आनी हुशार गिन्यान आमकां मेळटलें जाल्यार आमच्या जिवितान भावार्थ चड म्हत्वाचो. भावार्थान केल्ले मागणे चड गरजेचे. तर ह्या वेळार आमी सगळीं सोत मानता म्हणून आमचो भावार्थ आमी जिवो करुया. सोत मानता देवाक, सोर पोदवेदार बापाक, स्वर्गान आनी प्रितुमेच्या रोसनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरमी सोमवलो, आंकवार मारयेतावन जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें कोश्ट सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवीदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तान जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्यान, कातोलीक पवित्र सोबेक, भोगटांचो एकठार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. मोशा मोगाळ भावां भयणीनो, जेसून आमकां सांगलां, मागात आनी तुमकां मेळटलें. तर ह्याच भावार्थाच्या भावनांनी बरोवन सर्गीच्या बापान आमकां हुशार आनी जागृत गिन्यान फावो करचें. आमकां आपली जाणवाय दिवची म्हूण थोडी मागणी ताचे मुखार घालून देवाक आमचें काळीज मोन आमी उबारुया. आमचो जबाब जातलो, तुजे जाणवायेन आमकां वाडोय बापा. आमच्या पाप सायबान, बिस्पांनी आनी पाद्रींनी आपल्या शेळयांच्या काळजान सर्गीच्या वस्तूंचो मोग घालूंक आनी आपल्या वावरांतल्यान सर्गीचे तेवे वांटोवंक देवा लागीं मागुया. तुजे जाणवायेन आमकां वाडोय बापा. सरकारी फुडाऱ्यांनी हे कोरोना व्हायरस पिडेचे परिस्थितींत नागरिकांक कितें गरज आनी म्हत्वाचें तें करूंक आनी हे पोरी आपल्या हाता खाल आसलोले पोरचेचो बरे भाशेन सांबाळ करूंक दैवीक जाणवाय तांकां मागुया. तुजे जाणवायेन आमकां वाडोय बापा. संवसार 4 दिसांचो म्हूण ओळखून आमी सगल्यांनी आमचें काळीज मोन सर्गीच्या वस्तूंचेर दवरूंक आनी सर्गीचे वाटेर आडखळ जाता ते सगळे पयस करूंक बापाची कृपा आमकां मागुया. तुजे जाणवायेन आमकां वाडोय बापा. आमच्या कुटुंबांनी आमची जाणटी म्हणल्यार आमची ग्रेस्काय, आमचे खांबे, तांचो आमी फावो तो सांबाळ करूंक अदीक करून असोगताय येता तेन्ना तांकां समजूंक आनी फावो तो मोग मोयपास तांकां दाखोवंक आमचें गिन्यान उजवाडाय म्हूण देवा लागीं मागुया. तुजे जाणवायेन आमकां वाडोय बापा. कोरोना व्हायरस रोगाक लागून जायती उचांबळाय भितर सरल्या. तर ह्या वेळार आमकां सगल्यांक दर एक पावल मारतना कितें विचून काडूंक तें शिकोय म्हूण, बऱ्या आनी वायटा मदें अंतर आमकां दाखोय म्हूण आनी दैवीक जाणवायेन चलोवंक आमकां फावो कर म्हूण बापा लागीं मागुया. तुजे जाणवायेन आमकां वाडोय बापा. पिडेवंतांक पेकोवणी दी म्हूण, एकसुरांक सांगात दी म्हूण, घुस्पल्ल्यांक समाधान कर म्हूण, वावर सोदतल्यांक मजुरी दी म्हूण, दोतोरांक आनी भलायके संदर्भान वावुरतल्यांक काळजी दी म्हूण
सगल्यांक आमकां सुरक्षा दी म्हण आनी मेल्ल्यांक सोर्गीचें सूख फावो कर म्हण देवा लागीं मागुया. तुजे जाणवायेन आमकां वाडोय बापा. बो मोगाळ बापा, आमची थोडी मागणी आमी उच्चारून तुजे मुखार दवरल्यान जाय तें आमकां जोण एकल्याक मागचें आसा. आमच्या काळजांनी कितें आसा तें बापा तूं वळखताय. ओगेपणान तें आमी तुजे मुखार दवरता. ल्हान भुरग्यायेन केलेल्या ह्या आमच्या प्रार्थनांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी आमकां तुजे खोरे जोणवायेन बरोवन आमी जागृत आनी हुशार गिन्यानाची मनशां कशीं जियोंक आमकां फावो कर. हें आमी मागता त्याच तुज्या प्रितीवंत पुता जेसूचे नांवीं. आमेन. Patenantani calcintia velas, unia soria barabor altarar, galuia amce cost, duhu canivar, famil soire, muhuni soglo sonsar, galuia amce cost, duhu canivar, famil soire, muhuni soglo sonsar. मोशा बाबा भयणीनो, हे मोशे आनी तुमचें बलिदान आमच्या सर्गींच्या बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांक आनी मोहिमेक आमच्या न्याके पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेश्वर मानून घेवं. सर्वेस्परा, तुज्या उदारपणान आमकां दिल्याय ती देणी आमी तुका वोमतांव. ती तूं दोयेन मानून घे. ह्या बलिदाना वरवीं आमकां ह्या संवसारान पवित्र कर आनी सासणांच्या सुखाक आमकां पावय. हें आमी मागतांव आमच्या सोमया जेसूचे नांवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमचीं काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेश्वराताय उबारतांव. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. खंय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सोर पोदवेदारा आनी सासणांच्या देवा, सोर्वकाळी आनी सोर्वताय जेसू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पातका वरवीं तुजीं भुरगीं तुजी इश्टागोत सोडून पयस गेल्लीं, तरी तुज्या पुताच्या रोगता वरवीं आनी पवित्र आत्म्याचे पोदवेन तुवें तांकां परतून तुजे वेंगेंत घेतलीं. जसो तुज्या पुता आनी पवित्र आत्म्या बरोबर तूं बापा संपूर्णायेन एक, तशींच तीं संपूर्णायेन एक जावच्याक तुजे पवित्र सोबेन तूं तांकां एकठायताय. तुज्या जिनोस्वार कर्तुत्वांनी तुजी जाणवाय वाखाणच्याक तूं तांकां तुजी पोरजां जावंक आपयताय. तांकां तूं क्रिस्ताची कूड आनी पवित्र आत्म्याचें मंदीर करताय. देखून देवदूतांच्या सोर्ब दोळबरां सांगाती संतोसान आमी तुजी स्तुती गायतांव. Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus Deus Sabaoth, plenis sunt celi et terra, gloria tua. Hosanna in excelsis,
benedictus qui venit in nomine Domini, Hosanna in excelsis. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणांची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्यानी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेलच्यात तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हे म्हज्या उगडासाक कोरात. Bavartazo gut porgotuja. Somia Jezu tuže moronami somoromtał, tuže punor život ponami porgotał, tuža jenia kami otrektał. बापा, जेजूच्या मरणांचो आनी पुनर्जिवंतपणांचो आमी भक्तीपणी उगडास करतांव आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पितांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासतांव. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव. सर्वेस्परा, आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कोर आनी फ्रांसीस आमच्या बागीवोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोंवडी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडोय. पुनर्जिवणपणाचो बरबोसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भुण्यांची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पडजोडीत मुखां मोड पडूंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतांव. आंकवार मरे देवाचे माये सांगाती, बागीवोन झुजे तिचो पोती, बागीवोन दोरदुता, बागीवोन झुजे वास आनी सोर काडी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाताक तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्यास जेजू थाय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सोरपोतवेदार बापा, सोरवंडोन आनी वैभव तुका सासनांच्या सासना. आमेन. मोशा मोगाळ बापां भयणीनो, जेजून शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीन बापाक उबारतना
बापान आमकां सगल्यांक आपल्या पुताच्या शिसांक खोरे जाणवायेन भरची आनी ही जाणवाय घेवन आमी जागृत आनी हुशार गिन्यानाची मनशां कशीं जियोवची म्हूण बापा लागीं आमी खालतीकायेन मागुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता, तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरबाशानो त्रेगताव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमोणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक. आमेन. सोमियाची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. खुशालकायेन आनी मोगान एकामेकाक जेजूची शांती दिवया. देवाचे शेळये, देवाचे शेळये, संसाराचे पाप काटेले, आमची काकूत काकूत कोर, आमची काकूत काकूत कोर. देवाचे शेळये, देवाचे शेळये, संसाराचे पाप काटेले, आमची काकूत काकूत कोर, आमची काकूत काकूत कोर. देवाचे शेळये, देवाचे शेळये, संसाराचे पाप काटेले, आमकां शांती शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयली आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. सुर्गीचे व्होण तयार जाला, आत्म्याची भूक मारूंक वोचया. सुर्गी पिवोण तयार
संस्कार जाला आत्म्याची तान भागोंक चोल्या आत्म्याक आमच्या भुकू लागल्या जेजूचे मांस खावंक वचया आमच्या काळजाक तांदू लागल्या क्रिस्ताचे रोक्त पिवूंक चोल्या आत्म्याक आमच्या भुकू लागल्या जेजूचे मांस खावंक वचया आमच्या काळजाक तांदू लागल्या क्रिस्ताचे रोक्त पिवूंक चोल्या आमच्यानी जेजूक ह्या वेळार साक्रामेंताच्या रुपान जेवूंक जायना तरी पूण जेजूचें आसणें सदांच आमी भोगता कित्याक जेजू सदांच आमच्या सांगात आसा आमच्या काळजांत आमच्या आत्म्यांत तो बिराड करता हें मागणें म्हणुया ताचें आसणें आनीक एकदां ह्या वेळार बघुया म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेता ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागता म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मात्ता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा तुजे सरशिलो कोड सरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका आमेन Pratuja. Sorginच्या बापा तुझ्या पुतान आपल्या कोश्टा मोरणाच्या उगडासाक उतरां वोडत्या मोगान आमकां घडोवन दवरला तो संस्कार आमी आतांच घेतला ताचे वरवीं सासणांचें जिवीत आमकां मेळोशें कोर म्हूण आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमेन म्हज्या मोगाळ बाबा भयणीनो निमाणो आशिर्वाद दिवचे आदीं तुमकां सगल्यांक लोक संपर्क यंत्रा वरवीं एमिसाचे भेटेन वांटो घेतल्यांक देवाच्या आशिर्वादान आनी कुरपेन भरलेलो आयतार आनी सातोळें हांव आवंडेतां आमी आयज करीत भाशेन सगळ्या आमच्या शापाय शामायचो उगडास करता देवान तुमचेर आमच्या अपुरबायेच्या शापाय शामायांचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालचो तुमकां देवान जायतो जिविताचो अणभव फावो केला आपले जाणवायेन तुमकां बोल्ल्यान ह्या तुमच्या अणभवाचो आनी जाणवायेचो परिणाम तुमच्या कुटुंबांचेर तुमच्या आमच्या समुदायांचेर आनी आमचे गोंयचे पवित्र सभेंचेर जावचो म्हूण हांव आवंडेतां सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं तुमचे सवें आसूं आशिर्वाद घेवंक आमच्यो तकल्यो बागोवया
सोर पोदवेदार देव कोण भलायेन आपलो आशिर्वाद तुमचेर घालूं आनी सोडवण दिवपी जाणवायेची ओळख तुमकां फावो करूं. आमेन. बावडताचे शिकवणेन तो तुमकां पोसूं आनी बऱ्या कोरण्यांनी थिरायेन वाडूंक तुमकां कृपा दिवं. आमेन. शांती समाधानाचे वाटेर तुमचीं पावलां सांबाळून चोच मोगाळ देव तुमकां आपणाशी चलोवन व्हरूं. आमेन. आनी सोर पोदवेदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्यांचो आशिर्वाद तुमचेर देवूं आनी तुमचे सोबे सदांकाल आसूं. आमेन. जागृत आनी हुशार गिन्यानाची मनशां कशीं जियोंक वचून येयात. जेसूच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मारयेक आमचे मोगाळ आवयक पाप साहेब फ्रांसिस्काचे मागणे. ओ माये, सोडवणेची आनी बोरवाशाची खुणा कशी तूं आमच्या रोस्त्यार सदांच सोकताय. जे पोरी तुजो बावार्द घोट दवरून खुर्सा मुळी जेसूच्या कोश्टांनी तुवें वांटो घेतलोय, पिडेस्तांचे भलायकेचे माये, तेच पोरी आमी आमकांच तुज्या हातान घालता. मोगाळ माये, आमकां कित्याची गरज ती तूं जाणोय आनी तूं आमकां दितलीच म्हूण आमकां खात्री आसा. गालिलेयाच्या काना गांवान जाल्ले पोरी हे तपासणेचो वेळ सोंपतोच आमी नव्यान संतोशान आनी खुशालकायेन तुजेशी परत येवंक. आमकां आदार दी. दैवीक मोगाचे माये, बापाचे कुशेक राजी जावं आनी जेसून सांगलां तशें करूंक ताणें आपणाचेर आमचें दूख आनी कोश्ट घेतले. तेच पोरी खुर्सां उदेशी पुनर्जिवंतपणान आमी पावूं. तुजे राखणे खाल आमी आसरो सोदता. देवाचे भाग्योंत माये, आमच्या मागण्यांक परो घालिनाकाय, पूण मोयमेवंत आनी भाग्योंत मारये, सगल्या वायटा विघ्नांतली आमकां निवार. आमेन. Santan tuce su forgile Deus ala natutuzo sumimoso rasamoso धान धर्म माये तोरु तुझो सोमिमोसो रासामोसो धान धर्म माये तो